साध्या काळाचे 30वे सातोळे बुधवार बागिओत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो बाफा भयणांनो अदमो आमच्या उसोक्तकायेच्या आदाराक येता तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरां उचारूंक जायना तसले हासकार सुस्कार सोडून अदमो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता काळजां तोपासून अडकोता तो देव अदमो कितें मागता तें बरें जाणा कित्याक देवाचे खुशे पोरमोणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनंती करता जी कोण ताचो मोग करतात आनी जी कोणाक ताणें आपल्या येवजणे पोरमोणे आपयल्यात तांचे बाराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडें वळखून काडल्यात ताणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंतूय केल्या देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्यार मोगाचेर पातयोन आसा म्हजेर नदर घाल म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा मरणाचे निदेंत हांव पडना जावं म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी हांवें ताका जिखलो अशें दुस्मानाक म्हणूंक दिवं नाका हांव हारोन पडलो म्हूण म्हज्या शत्रूंक ताळयो पेटूंक निर्मी नाका जबाब हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्यार मोगाचेर पातयोन आसा हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्यार मोगाचेर पातयोन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंदपुरीत जावं म्हजी काळजां सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव तुका गायनां गायतां भोवर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवां स्तोत्रां सोड गीतां गायतां जबाब हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्यार मोगाचेर पातयोन आसा उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय शुभवर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात सर्वेस्पराक जोय भाग्यवंत लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान दर एका नोगरांत आनी गांवांत वचून जेजू शिकवण दीत जेरुजलेमची वाट चलतालो तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें सायबा सोरवण जोडटली ती थोडींच न्हय ताणें ताका अशी जाप दिली अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सोरूंक जाता तशेंच रावात कित्याक तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना घराच्या दोनयान भितर वचून दार धापल्या उपरांत तुमी भायर रावून दारार मारून म्हणूंक लागतल्यात दोनया आमकां दार उगड आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो तुमी खंयची ती हांव नकळो तेन्ना तुमी म्हणटल्यात तुज्या मोऱ्यांत आमी जेयल्यांव आनी पियेल्यांव आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकवण दिल्या आनी तो तुमकां सांगतलो तुमी खंयची ती हांव नकळो वायट करतल्यानू सगळीं तुमी म्हजी सोशिल्ले पयस सरात तेन्ना आब्राहाम इजाक जाकोब आनी समेस्त प्रवादी देवाचे राज भितर आसतले आनी तुमकां भायर उडयलोली पळोवन तुमी रुदन करतल्यात आनी दांत किल्लितल्यात उदेंती अस्तमते उत्तरी आनी दखणी थावन लोक येतलो आनी देवाच्या राजांत जेवणाक बसतलो आनी पळयात आतां निमाणी आसात तीं पयलीं जातलीं आनी पयलीं आसात तीं निमाणी जातलीं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता